मनुष्य जन्म प्राप्त झाल्यानंतर आमगेलं मूल स्वरूप कसं म्हण आमी समजून घेवचा प्रयत्न करता. सर्वे साधारण प्रत्येक मनुष्य चिंतता की आपण संसारिक म्हणून देवाला अंश म्हणता कल्पनेला आपण संसार करता आयला पुरा घर दार लग्न या पुरा कोण घेऊन तेवढं मला वाढले का शिक्षण हेंची फायनल म्हणून घेऊन तो जीवन काढता असा. अनेक महत्वाचे विषय मिळाली. मनुष्य आपण आदना फाल मर्चमळ कल्पने आणत का मिळाले तो असे जीवन काढके आपण अमर म्हणून आणि पर्टिक्युलर यंग एजाची कल्पनाची आहे ना आपण ती कल्पनाची आहे ना. ओल्ड एजान नंतर पुरा केन्ना नेग्लेक्ट करताची सेन्स ऑफ इनसेक्युरिटी येता तेन्ना ताका तें भंय चड जाता. ताजे पयलेच पळयाना सांगता वांकी की मे बी अबाउट 50-60 अनलेस यू आर डिसअपॉइंटेड ते मरणाचे आमकां भंय येना. म्हणटात अध्यात्म लायनात तुमी तयार जावचे आसतली फस्ट मरणा कल्पना करा म्हळ्यार मरका म्हण अशें न्ही तें कळ्ळें. हजरच कसं की म्हळ्यारी मरच पयलीं आमकां खंय तरी करून घेवका हें चूक ना कोणाक. जाल्यार पूर आमगेल्या जिवन एक्टिविटीज कशें चल्ल्या की म्हळ्यार आपण कसं जायना जाल्या नंतर कळचें ताका. आनी हाजी अनेक आमगेले मिसअंडरस्टँडींग की रॉंग अजम्पशन कसं आसा की म्हळ्यार आपण केल्लें हें मेळ्ळें म्हाका तें मेळ्ळें म्हगेलो अदृश्ट हेंची चवकसून घेता आसता. वास्तविकताक परत दैवबलान परत प्राप्त जाल्लें आसता. सो हें आमी लक्षांत घेवका विसरणे आमी कसं की म्हळ्यार आज आमी खंयच्या पोजिशन आसाची कशें आसाची कसं मेळ्ळें तें खंयचे खंयचे मेळ्ळें आमकां ते दैवबला निमित्त मेळ्ळें. प्रयत्न जाय पूण प्रयत्नाकिंत इम्पॉर्टंट आमगेलें लक फॅक्टर म्हणचे अदृश्ट आनी हें दैवबल. सो हाजें कितलें आसता की दैवबला निमित्त आमी जिवन काडटा आसाचें खंयचे प्रयत्न कावंट जायना ते प्रयत्न करता बट प्रयत्न केले तेन्ना आमकां दैवबल आसता. प्रयत्न करण्याचे हात बांदून बसल्यार हात पांय बांदून बसल्यार आमकां दैवबल मेळना. सो हें आमी केन्ना विसरनी कशें की म्हळ्यार हें दैवबल निमित्त आमी आदी जिवन काडटा आसाची आनी तें जर द मोमेंट तें वता न्ही आतां उदाहरण जर घेतल्यार अर्जुनाक पुरा अशें दिसता आशिल्लें आपण बाण प्रयोग केलो तशें बाण प्रयोग केलो म्हणून युध्द पुराय जालें आनी कृष्ण म्हणटा तूं देंव म्हणून. आतां शिश्टाचार कशें की म्हळ्यार देवान पयलीं देंवका अर्जुनाक चूक ना तातूंत. तो म्हणटा देवा तूं देंव म्हणून ना ना तूं देंव म्हणटा ताका म्हणून कळना. अर्जून देंवलो आनी कृष्ण आसतना ते एकदम लत पुरो ब्लास्ट जालो म्हळ्यार हांवें पुरो खंयचे खंयचे अस्त्र सोडिल्ले आसा पळय तें पुरो रत्नान हें करून कृष्णा लागना ताजेर अशें तें पुरो अस्त्र आनी सुरवेर जर कृष्ण देंवता हो खलास जाता तशें. म्हळ्यार आमी कसं करता की म्हळ्यार आयचें घटण घेता आयचें दुख्ख की कश्ट आसूं आनी तातूंत आमी व्यक्त काडटा आसत तातूंत बरेंपण आसा म्हण आमकां कळना. आनी केन्ना म्हणटा पळय वायटांत बरें येवचें ताका बेस्ट उदाहरण दिलें ताणें. कमल फूल खंय येता चिखलान ते चिखल पडयलो कोण कमल हात लायना सर्वांत श्रेश्ठ कमल. पूण तुमकां श्रेश्ठ जर जाय जाल्यार हें परत चिखल आसून पुरो आसा पळय सफरींग कश्ट हें पुरो बेर करपा पडटा आमी तातूंतल्यान आमकां बेस्ट मेळटा. सो आमगेलें हें कसन प्राप्त जालें परत दैवबलान आनी टेम्पररी कसन आसता पळय तें पुरो आमी लक्षांत घेना अशी देवच पुरा इट इज फॉर माय गुडनेस इट इज फॉर माय बेटरमेंट अशें म्हण हें लक्षांत तुमी घेवपा पडटा. आतां संवसार जाले नंतर सुमार कॅटेगरी आमी क्रिएट करताची आमचे गेलो भायलो आमकां जाय म्हाका लेगता हें पुरो आसा तातूंत थोडो थोडो आमकां जायनाशिल्लो आसा. ते तुमगेले चुको दिसना तो तुमी खेट करता
ती जेलसी केन्ना तुमगेलो वायट विचार करचे अशें ताका कशें टॅकल करचें पूण ताका म्हणटाची ताका बेस्ट उपाय म्हळ्यार मनांतल्यान काण उडय ताका कांय करनाका तुमी म्हळ्यार कितलें करता करता खंडे कितलें उडतालें हुंडोण म्हूण म्हणटा ती हुंडोण आकाशांतल्यान पडटाली वयर कांय वचचें ना मनशाक म्हण हाजी फॉरबेरन्स म्हणटा तें टॉलरन्स कोणाले ताळीन आसा तो जिवन काडटा आनी कोण ताका टीट फॉर टॅट म्हणटा न्ही ताका शिकोवचें वता तो केन्ना सक्सेस जायना तो आमी कशें करता धर्मिश्ठाक म्हणटा ती धर्मरक्षण आसता सत्य वचन कोण आसता रक्षण सत्य ताका कांय करूं शकना नो पॉवर म्हणस न्ही नो पॉवर ऑन द अर्थ कॅन टच इट म्हूण कितले कोण कसलें कारस्थान करो कसलें करो आतां प्रॅक्टिकल एग्जाम्पल अर्जुनाल आसा देवाल रक्षण आसा म्हूण ताका खंयचे अस्त्र कांय जालें तेंच मागीर महाभारत युध्द जालें परमात्मालो संकल्प की तो अवतार एंड करता म्हणून ताजे खातीर आयिल्लो तो आतां उदाहरण जर घेतलें आमी खंय जॉबार वता ट्रान्सफर जालें तशें वता काम जालें तें तशें कृष्ण आयिल्लो म्हळ्यार एक मिशन घेवन आयिल्लो की कौरवाले नाश करता म्हण अधर्म लोकांक नाश करता म्हण मागीर कृष्ण मॅसेज धाडटा दारुका लागीं अर्जुना आपोवन आनी दारू कितलो बेग घेता की हांगा ताका मजा म्हळ्यार नित्य फिरची वाट खंय ती कोण दारुकाली त्या दुसरो रस्तो चुकता तो डेली भोंवतल्याक रस्तो चुकता म्हळ्यार कसं पळय अदृश्ट कशें कळटा पळय हे अनुभव आमकां सुद्दां जाला सुद्दां आमकां जाला 2-3 वेळा आमकां जालें हें कसं आमकां कळटा कसं की काम फिरायचें म्हणून कुडले यो म्हणून कृष्णान सांगलें ताका थ्रू दारुका लेट जालो अर्जून वता म्हणटाना कृष्णा लेंड जालें म्हळ्यार कृष्णाक मॅसेज दिवचें आशिल्लें अर्जुनाक म्हण ताणें कुडले आपोवन हाड म्हळें ऑलरेडी निर्वाण ताणें टायम फिक्स केला कृष्णान हे गोंधळा निमित्त दारुकाले घोटाळ्या निमित्त अर्जून पावता वेळ लेट जालें आयलो मागीर कृष्ण पळयलें ना थंय आनी अर्जुना परत सांगलें ताणें तांकां परत लोकांक संस्कार तूं करता म्हूण कोण उरिल्लो ना हांगा तो जादव कल कोणें नाची म्हण ताका मॅसेज दिला ताणें वापस येताली सादा गांवच्या लोकांक तोर मारताची अर्जुनाक तसलो पराक्रमी ईश्वरा वयरी धनुयुध्द करून ते धनाक घेवन आयला तो हांगा भीष्म पुरोहीत कोण कोण तांगेले ते पुरा तांकां पुरा ताणें अस्त्र प्रयोग केला द्रोणाचार्य वयरी कर्णा वयरी हांगा सादा एक गांवचे एक मनुश्य ताका दस्ते म्हणटाचे हे चोर हे पर आसा न्ही 5-6 करता धरून गेला मारताचे तेन्ना ताका कळटा दैवीक बल आसा म्हणून म्हगेलें साध्य जालें पर आमी अशी हाजी ह्या दृश्टीन घेवका हाजी आमकां कसं कसं आस पडटा बल जर गेल्यार आमकां कसलें वॅल्यू ना कसलें आमगेलें उरना पूण तो मनशाक अहंकार येवं न्ही सो कोण तुमकां मनांत जायना अशें कोण कोण तुमकां हेट करता बेस्ट म्हळ्यार ताका कसलें शिकोवंक काम म्हणना मनांतल्यान काण उडया तुमी तागेलो धर्म करता आमगेलो धर्म आमी करें कसलें म्हळ्यार आमगेलो धर्म हेट करचें न्ही आमगेलो धर्म प्रतिकार करचें न्ही त्या धर्मिश्ठ लोकांक हांव मेळ्ळें ताका रक्षण करचें म्हळ्यार धर्म काय सत्य वाटेर कोण आसता ताका रक्षण म्हळ्यार सत्य आनी ताका खंयचें फोर्स आसा पळय ताका हात लावूंक शकना नाल्यार धर्म सत्य देव म्हणून कसो उरता मनशाक तो निरंतर तुमी कॉन्फिडन्सार उरता की म्हाका गुरुबल आसा मार्शल बल आसा म्हगेलें धर्म म्हाका राखता असून तुमी विश्वास दवरून जिवन काडटा सो ताका म्हणटाची द्वेश साध्यान हेट्रेड ना कसं साध्य जायना प्रितीन साध्य जाता द्वेश करचें आमगेलो धर्म न्ही आमगेलो धर्म कसलें प्रीत करची तो कसलें कर तो करता म्हण आमी कर न्ही येवन येता मनान तो बट येता म्हळ्यार मनीस स्वभाव आमगेलो आसा न्ही ताका कितले कितें दिवस वता सो द्वेश करता द्वेश उपाय न्हय ताका उपाय कसो म्हळ्यार
प्रिती. सो प्रिती जर आसा द्वेश वता. आनी हांव सुमार कडेन प्रयोग केल्लो आसा. कसनकी पुरो कोपान आयलो पुरो एक क्षणात शांत जावन गेलो. कित्याक हांव केन्ना तो आयलो म्हणटा त्या दिसता हांव केन्ना पळयना. फर्स्ट कसनकी म्हळ्याली लेट हिम कूल डावन, लेट हिम. सो खंय द्वेश काम करता, प्रीत काम करता. म्हण आमगे लॅटिट्यूड कशी उरपाक मेळ्ळी, सर्व कडेन प्रिती तें द्वेश भावन अशें आमी काम करता. सो हाजी आमी पुरो लोकांक लक्ष दवरता. कसनकी म्हळ्याली आपण आपल्याला स्वता बंधू म्हण कोण ना म्हणून. यू आर द फ्रेंड ऑफ युअर सेल्फ, यू आर द रिलेटिव्ह ऑफ युअर सेल्फ. थंय तुमकां बंधू, तुमी तुमकांची बुद्धी सांगती. तुमगेली बुद्धी कोण डिपेंड जावं न्ही. तुमकां म्हळ्याली तुमगेली बुद्धी तुमकां सांगता. आनी तुमी हे एटिट्यूड घेवन ताका कोण तुमकां द्वेश करता तें चेंज जाता तशें पळोवता. सो आमगेली बुद्धी आमी चेंज करून घेवपा, तागेली चेंज करचें आमी. तो लोक चेंज करचे आसपी ना. एट द मोस्ट वॉट यू कॅन डू, आमी चेंज जावचे पळय कितें. तांकां कशें म्हळ्यार समाजान तो की लायफान तो आमी चेंज जाल्यार पुरो. समजात की ना की आमी समजाले. आमकां प्रश्न कसो की ताणें समजून जावचें न्ही, हांव समजाव का. हांव समजायला देवाला पावत न्ही. तो समजात की म्हण तें आमकां व्हडलें अशें म्हण न्ही, जायना तो. जो पर्यंत तागेलें तें एटिट्यूड येना न्ही आनी ताका न्ही अशें म्हण हांव सोडलें अशें म्हण न्ही. एफर्ट्स घालता घालता आमी फायनल कसो गोश्टी वॉट मॅटर्स इज युअर इंटेंशन. आतां तुमकां कोणा वायट करता म्हण आसलें ना, ठीक न्ही. तें इंटेंशन जर आमगेलें आसलें न्ही. आतां तो द्वेश करता, तागेलो तो धर्म. आतां आमी पळयल्यार हे सात्वीक मार्गाच्या लोकांक मस्त प्रॉब्लेम येता. दैवीक मार्गाच्या लोकांक ताका कशें जाता की म्हळ्यार हें नाका म्हूण दिसता. हिंदू समाजोत्सव जाता सगळ्या आमकां तो मेन हिंदू तो बुद्ध मनीस तो आमकां उपद्रव दिता. आमी हिंदू समाजोत्सव वचता. हिंदू कशे तो काँग्रेसात तांणी साहेबांचे सपोर्ट जाता की स्वल्पपणी करून आसा आमगे काम करून दितात. आनी पंचायत बीजेपीचे आसा. तो मनुष्य तो आमगे दुर्मे तो तें केन्ना येता. कितले आमी सांगले रे आमकां तयार करना म्हळ्यार आमी तांगे सुद्देनाचे आमकां उपद्रव दिता म्हळ्यार आमी कसं करता. हिंदू समाजोत्सव वचका नाही नाही दोन विशय सांगता. आमकां नेग्लेक्ट करता. नाही नाही दोन समाज आसात. कशें जाता हिंदू म्हणलें ब्रॉडर शब्द आसा, सनातन धर्म. आतां हिंदू धर्मान प्रॅक्टीस कशें करताची ते ताजे पुरते की रियली धर्म म्हणून फायट करतात पळोवता. आतां हिंदू धर्म म्हणटात हिंदू धर्माचे एक पण प्रिंसिपल फॉलो करता वे करनाची. नाल्यार आनी एक सायड आसता आतां तुमी हे जॉयन जायना जाल्यार आज एक ना एक दिवस परधर्म आनी अटॅक जाता. हें दीस इज गोईंग ऑन. काल एक युपींत लेटस्ट एग्जाम्पल दाखयलें. एक चल्ले धरून घेवन ताणें बुरक घालून घेवन तांकां तें कसं कितें आसा पळय तें हांगा पेलगामांत जाल्लें तशें करून घेवन ताणें आतां कशें जालें म्हळ्यार विश्व हिंदू परिशद जागृत जालें. तो परत संपन्न म्हणना. आतां कितें आसा हिंदू धर्म अभिमान आसल्यार आमी धर्मा खातीर तागेलें पळोवचें ना तुमी म्हगेलें काम केलें तें म्हण. आतां आमी हांगा पळयता न्ही तें नाका. हांगेलें शर्मा महाराज कितले RSS परत घराणे संबंद तांतूं हें केलें. कोणें एकल्या ताका बिळादी तांगेलो बाबण नाशिल्लो. RSS म्हण सांग दवरून घेवन पापीतलो त्याग केला ताणें. अगेर हांगा पावर आसल्यार कोणें येना तुमगेलें. नाही ना तें म्हणटा आमकां तें नाका. आतां आमी कसो वचकें तितलें आसून म्हाका गोत आसा कळ्ळें कसलो उपयोग ना म्हूण. आनी आमी इतलें आसून आमगेलें कामाक आड येवचे प्रयत्न करतात. बट आमी तें कसं केलें सोडलें. आमी पळोवचें हिंदू समाज म्हणून पळयतात, व्यक्ती पळयनाचे आमी. सो तशें तुमी कितें करता म्हळ्यार ताका पळोवं नाकाचें. आमगेलें काम केलें की ना म्हूण प्रश्न न्हय तें. आमगेलें काम देव कोण दिता. ताण केन्ना आमकां आनी कोण दिता. बट आमी तें कॉम्प्रोमायज करचें ना. फायनल कशें आसा स्वार्थ वर्सस हिंदुइजम. तांकां खंयच्या भेट दिता तुमी हिंदुइजम न्ही. तर तशें स्वार्थ मागीर म्हण आमी कशें करता म्हळ्यार तें सपोर्ट करचें. आमकां एक वेळ दिसता तूं म्हणल्यार तांकां जाल्यार काम जाता. आतां नाका हांव नांव सांगना. हांगा एक MP आशिल्लो. आमी तांगेले पार्टीन न्ही जाल्यार कितें तो एक वेळ कसो म्हणून वचकें कसं काम आसलें आमगेलें या म्हूण. आनी आमगेलें म्हणटा एकेलो कोण सांगना काम आसलें या म्हूण. नॅचरली कसं दिसता आमकां आनी कसं केलें म्हूण. तुमी पार्टी काम केलें पार्टी पर अभिमान आसा तुमगेलें काम जायना.
न घडा मागीर एकच पळय पळय स्वार्थच कळणे पळय आतां फाल्यां अधिकाराला ताण जालें तें कितें म्हणटा आमी तें पळय तांत पडचें नाका आतां आमचो प्रश्न कसले आशिल्ले हिंदू रिलीजन त्या रिलीजना खातीर आमी काम करचें साजी तुमकां बुद्धी सांगूंक घेवका तुमकां तुमगेलो बंदू कळ्ळें तुमगे विचार करा आनी गुरू कसो घेता म्हळ्यार ती कॅपासिटी तुमकां हाडोवन दिता खंयचे डिसिशन घेवका कशें रावता कशें फेस करता म्हणून आतां आमगेले ग्रुपांत पळया सुमार आमगेले हांव पळयलें कितली केस आसा ती केन्ना कोलॅप्सान वता आशिल्लें तें आनी एक दोन न्हय सडन मेबा म्हणून वता हें वता तें वता कोणें सपोर्ट करपा नॅगेटीव सांगतले ती नाका तें तितलो पळय कसो दाखयतलो करेक्ट कर म्हूण मुखार वताले धैर्य दितालो कोणें उरनाशिल्लें जाल्यार आज कशें जालें की म्हळ्यार परत लाभलेच तें सिच्युएशन पार केलें ताणें आनी थोड्या लोकांक हाजे किंत वर्स्ट आनी कसो म्हणून उरिल्लो ना तसो परत सिच्युएशन पार करून आयले ती आनी व्हड कसो की म्हळ्यार इतलो आसून जिवंत आसात हें देवालें ग्रेटनेस देवालो पवर इतलो पुरो आसून आमी एक मार्गार आशिल्ले निमित्त देव आमकां निरंतर रक्षण करता सो आज आमी समाज ब्राह्मण क्षत्रीय पळय डिविजन केलें हय बट एक लक्षांत दवरा जातीन कोण ब्राह्मण म्हणच्या येना आमकां संस्कारान ब्राह्मण जाता कशें संस्कारान आनी ते संस्कार कोणाले आसा तोच ब्राह्मण संस्कार हीन आसले तो ब्राह्मण न्हय शुद्र तो ब्राह्मण तूं कशें म्हळ्यार बिकॉज ऑफ क्वॉलिटीज नॉट बिकॉज ऑफ द कास्ट आनी लास्ट टायम तें मद्रासांत एक एग्जाम्पल घेतला तमिळनाडूचो चल्लो ताका सिक्का म्हूण आसा जाल्यार गुरू म्हणटा तुका दृश्टांत ना म्हूण तें येता फक्त हो योग्य ना तो ना सगळें कालो हें पळय मागीर ताका हें पळयल्यार छल आसा पळय एक लेवल तेंच आशिल्लें न्ही एक लेवल शिकयला बट ताणें द्रोणाचार्य मोती करून घेवन ताणें शिकयलो न्ही तो आनी अर्जुनाक पॉवरफूल जालो न्ही तो परत आसलो अर्जून खंय न्ही ते गुरू भक्ती गुरू निश्ठा जाल्यार एक आशिल्लें मुखार तो कौरव सायड घेवचे चान्स आशिल्ले तशें म्हूण ताका काडचें पडलें आतां आमकां दिसता अशें कशें केलें म्हणून इतलो पाप ताणें हें पळय करून गेलो म्हळ्यार द्रोणाचार्य पळय म्हणटा आसलो गुरुदक्षिण म्हणून इतलो रूड कितो म्हणून तागेलें बोट मागचेलें पूण हें पुरा देंवता परत बऱ्याक देंवचें आमी हांतू कसलें उरना तें देंवता खंय म्हळ्यार हंत उरता परत सो हाजी मनशाक कितलेंय प्राप्ती जालें संवसारांत तृप्ती मेळना कोण तरी आसा हांगा सॅटिस्फायड प्रापंचीक दृश्टीन पळया कसलें नाशिल्लें तेणें एक सायकल मेळटा ताका एक सायकल जाय आशिल्ली म्हणून कळ्ळें सायकल म्हाका स्कूटर जाल्या नंतर घरांत 3-4 लोक आसा ती कार घेतल्या नंतर तें ओल्ड जालें आतां नवें घेवका तिका व्हड घेवका हें एंडलेस प्रोसेस हें कांय नाशिल्लें तेन्ना तो खंय एक बिडार आसल्यार पुरो जाता ताका लायट आसूं उदक आसूं कसलें आसूं मागीर हें जालें नंतर हें तिका बेटर घेतल्या भरग्यार लोक आनी येता ती मागीर एक आशिल्ली 2 बेडरूम सो खंय तरी आमी एंड करता आतां सो प्रापंचीक लोकांले आशा अपेक्षा आसा पळय ताका एंड म्हूण ना कितलेंय मेळटा की ताका तृप्ती ना म्हण हाजें आमी केन्ना कसो पळोवंक काय म्हळ्यार आशिल्ल्यान तूं तृप्त जावका परमात्म्यार अनुग्रहान कसो प्राप्त जालें आमगेल्या अदृश्टा प्रमाणें तांतू सुखी म्हूण लेखा आनी आमी तशें हांव केन्ना जिवन काडिल्लें आसा की ताका कसो साक कसो हांव तें पळयलें ना म्हगेलें कसो आसा हांव हॅप्पी आसा आनी कसो देवान दिवका देवान पुरो दिलें न्ही आनी देव दिता आनी पुरो आमगेलें हाजे प्रमाण दिता तें स्विकार करचें आनी आरामात जिवन काडचें सो देव म्हणटा की तुमगेले संवसार हांगा नांत ताच्या भायर आसा पयलीं कडेन म्हणटा तें देव खंय आसा संवसारा भायर आसा तो आनी देव संवसार वट्टू वचना दोनी वट्टू वचना जाल्यार कशें प्रापंचीक मनशाक दोनी घेवन वचपाक पडटा संवसारीक जबाबदारी आसता ताका बरें संवसार म्हूण करता बसल्यार देवाल साध्य जायना ताका लागीं म्हण ताणें बॅलन्स अप्रोच घेवपाक पडटा वट्टू वचपाक पडटा ताका एक वाटेन संवसार एक वाटेन देव
बट ताणें कशें करता मागीर तागेलें सिच्युएशन पळोवन आतां उदाहरण चेडवान व्हडलें जालें एज्युकेशन जालें तें पुराय जालें तेन्ना ताणें कसं करता म्हळ्यार आमी तें घेवन बसचें न्ही. ताका चेडूं जालें ना, ताका हें ना, ताका घर ना, ताका दार ना, हें घेवन बसलें रे आमचो उरलें. आतां तागेलो प्रॉब्लम जालें, तागेलो प्रॉब्लम घेवन बसला पूण जालें. मागीर जाले नंतर ताका व्हडलें जालें, ताका चेडूं जालें ना म्हण खंय गेलें पळय. हागेलो प्रॉब्लम जाले नंतर पुताल व्हडून घेतलें, पुताल व्हडून नंतर नातवाल व्हडून घेता आतां, नातवाल जाले नंतर कितें म्हळ्यार मागीर ताका लग्न जालें नातवाक. खंय तरी हें फूल स्टॉप घालता आमी. फूल स्टॉप खंय घालता म्हळ्यार आतां तुमी तुमगेलो चेडूं तें जबाबदारी जाली एंड. म्हण हें उदाहरण कशें जालें म्हळ्यार आमगेर गणपती हाडचे पयलीं नाशिल्ले. आवय बापेल काल आशिल्ले काय आदल काळांत जाल्यार तेन्ना कशें म्हळ्यार एवरेज फॅमिली एक जात अशी म्हणना हांव देवळांत तेन्ना देव हाडचे घर दार नाशिल्लें पुरा मंदगुंडी म्हणून गांवांत ते भायर पडले. खंय देवान आमकां आश्रय दिलो सोमेन आमगे राज्यकान देवस्थानान सोमेन संवसार काडला. देवस्थानाक गणपती हाडचे जातले, गणपती हाडचे पयशे जावता. देवणाक केन्ना गत ना, देव गणपती हाडचे कशें आसूं. मागीर गुरुजीन कळ्ळें म्हणलें तुमी गणपती हाडटा. तेन्ना हें गत आशिल्लें की आमगेलें आद्या काळापण हाडचें आशिल्लें म्हणून आनी हे परिस्थिती गत आसा आमकां की हाडचें ना म्हणून. आनी मागीर तेन्ना कशें आसता म्हळ्यार म्हालगड्यान हाडटा तें परस आसलें. मागीर आमी हाडटा म्हूण केलें. मागीर गणपती केन्ना हाडिल्लो तेन्ना घरांत कोणालो सपोर्ट ना म्हळ्यार गणपती म्हणल्यार तुला बेताचे मुखार कंटिन्यू करता तें करता इतलें बगे करता तितलें बगे खंय कसं सांगिल्लें ना तें. खंय कांय कसं सांगिल्लें ना बट आमी कसं ती करून घेवन बसले ताकी पसंद जावका हें जावका तें जावका. आमकां कसं जावका तें लिस्टान घालून दवरलें आमी आतां. गणपतीक न्ही धाक खावचें जाय तें कसं करून सांगिल्लें तें बारीक बेश्टें लिस्ट केलें हात कसून खावचें जावका पळय पगडा फोडी पिट्टू कळ्ळें आनी कसं तें बरें म्हळ्यार हाका आवडीचें आशिल्लें. तांचो कोड एक आसा की पळय कोड एक ना तांचो म्हळ्यार हाका नाका तें. मागीर गणपती हाडटा म्हूण केलें तेन्ना कोणालो सपोर्ट ना. मागीर प्रश्न आयलो मुखार आमगेलो गणेश तेन्ना सान आशिल्लो तो हाडटा की ना की हांव म्हळें तो हाडटा की ना की म्हाका गत ना. आतां हांव ताका व्हडलें करना तो राबता पळय आतां आयज परिस्थिती आमकां आयज गणपती हाडटा वय की न्ही मुखार तो हाडटा की म्हळें हें कोणाक कळना बट आय वेंट बाय माय ओन हे गणपती हाडचे म्हूण हाडलें म्हळ्यार अशें जाता. आतां आमी पयलीं घेवन बसल्यार तो मुखार हाडटा की ताका त्रास जाता की तो पुरा करता गणपती एक वच जाता ताका तें ताण करचें तागेलो धर्म ताण करचें म्हगेलो धर्म हांव करचें. बापायन कसं केलें हांव करता तें म्हगेलो धर्म तो म्हूण ताणें एक बेसीक प्रिंसिपल सांगलें कसं की म्हळ्यार आवय बापायन कसं केलें तुमी कंटिन्यू करा खंय करा तुमी तें कंटिन्यू करा. आवय बापायचो संस्कार आसा पळय तेंच तुमकां रक्षण करता म्हूण आनी तोच व्हड धर्म ताणें तुमी मस्त करता म्हूण ना ताणें पुरो विचार पुरो करून केल्लो आसा तें तुमी मेनटेन करा. आयज आमगेलें तें मेनटेन जाता ना. सो कशी तुमी जिवन काडपाक म्हळ्यार पुरो लोकांक शाबास म्हणटा जायत मारया आनी एक सार्थक जिवन काडलें. आनी इट्स एन आयडियल म्हणटा पळय सर्व लोकांक पसंद जावका सर्व लोकांना सर्टिफिकेट दिवका. आमी कृष्ण परमात्मान आमकां थोडें सजेशन दिलें तुमी कशें जिवन काडटा म्हूण आनी हें सजेशन आसा पळय वेरी युजफूल. कृष्ण परमात्मा म्हणटा एक कशें म्हळ्यार तुमी अशें राबता की कळ्ळें एक भरवस्य पॉयंट म्हणटा पळय सर्वांक भंय दिवका भिवू नाका रे तुमी हांव आसा आसा की ना कितें वेगळें कळ्ळें. मनशाक कसं जावका शब्द येता पळय त्या टायमार भिवू नाका हांव उठ्ठा आसता तुगेलें म्हणून तें इतलें पुरो जाता. आनी हांव मस्त वेळ तशें केलें म्हळ्यार हांव म्हगेलें म्हूण केन्ना म्हणटा ना बिकॉज दीस सिच्युएशन हांव तें कशें पार करून आयला. म्हगेलें चेडवांक पुरो एज्युकेशनाक पयशे म्हगेलें नाशिल्ले तेन्ना बट कोणें तरी आयलें की तांचो 50-60 कांय दिता आशिल्लो. त्या देवान म्हाका कशी बुद्धी दिली म्हळ्यार तुका आनीक चड आसलें तूं खर्च करता आशिल्लें की ना हांव तुवें माथ्याक हाडलें
आनीक आसलो म्हाका एक्सपायर करपाचें बाईनी पूण तशें दिलें. सो हें कोण तुमगेले आतां कशें जाता तो मनीस म्हगेले किंतू वस्त आशिल्लो वाट्यार पडिल्लो ते अशें ताका मेळ्ळां पुरो जाता ताका समाधान. सो अशी खंयचे मनीस एक असा एक परिस्थिती आसा हांव आसलो भिवू नाका रे म्हगेलो यो रे इतलें दिला पुरो ताका समाधान दिता की घेता की तो वेगळें. ही मायट कम मायट नॉट कम बाय द टायम ताका आनी कोण हेल्प तें वेगळें बट ताका कशें जाता म्हळ्यार ह्या वेळार तुमकां एक दिसता की हागेले गेले म्हाका एक भरवस आसा आनी आमी केन्ना म्हणटाची आनी म्हाका परत तशें जाल्लें लायफांत कशें जालें की म्हळ्यार तें सर्कल मेळ्ळें डोंट वरी म्हूण आनी म्हाका तो प्रश्न ना बट तें एक अश्युरन्स आसना तें. सो नंबर वन तुमी कोणाक निराश करनाकाची तेन्ना कसं सपरा ताका एक रक्षण यो रे वच हांव आसा रे अशें म्हणून तुमकां तें. दुसरा तुमगेलें मन शुद्ध उरपा म्हण हें व्हेरी इम्पॉर्टंट. आतां शुद्ध मन म्हळ्यार कोणा बद्दल कसले विकार उरनाय तुमकां विकल्प उरनाय सर्वा बद्दल सेम फिलींग. सो प्युरिटी ऑफ मायंड म्हणटा ती. सो प्युरिटी ऑफ देह जालें प्युरिटी ऑफ मायंड देन इट लीड्स टू प्युरिटी ऑफ सोल. आतां कशें आसा पळय देह शुद्धी मनशुद्धी मागीर आत्मशुद्धी. आमकां आनी देह शुद्धी देवाक नाच देह शुद्ध जावन खंय वता तुमी मनशुद्धी शुद्ध मन जाले नंतर मागीर आत्मशुद्धी आत्मशुद्ध जाले नंतर देव. म्हणून प्रति सुलभलान तांकां 10 वर्स केन्ना 15 वर्स काडलें प्रवचन काडलें म्हणून काडलें देव मेळत म्हणलें मेळना म्हूण अशें न्हय बट हें पुरो साधन करून घेवपाक शुद्ध मनान. थर्ड निरंतर ज्ञान प्राप्त करून घेवपाक तांचें आत्मज्ञान म्हणटा न्हय हें ज्ञान तुमी प्राप्त करून घेता आसत कसन ना कसन सुदारणां करून घेता की निरंतर ज्ञान प्राप्त करून घेया तुमी. म्हण ताका बुद्धवंत लोकांना कशें करचें म्हळ्यार निरंतर गुरू सहवासांत उरपाचें आनी तें देवान बुद्धी दिवका. केन्ना आमकां गुरुजील भेट जाल्ली 1 मिनीट हांव थंय वचनाशिल्लें कॉलेज गुरू इतलें केन्ना केन्ना अवकाश हॉलिडे गुरुजीले आनी कशें कॉलेजा दीस केन्ना तरी स्ट्रायक गुरुजीले हें ऑटोमॅटीक जाता कोण सांगल म्हूण येवचें न्हय तें. आनी आमकां तयार जावचें आसल्यार देव तशें सिच्युएशन तशी बुद्धी घालता. आतां कशें आसा पळय परत देव करतलो म्हणटा केन्ना दर्शन हांव जावन वचचें नाशिल्लें तें देवान तशी बुद्धी घाल्या म्हण ह्या देवी सर्वभूते अशी बुद्धी रुपेण संस्थिता. सो ती देव बुद्धी रुपेण आमकां काम करता म्हळ्यार ती योग्य बुद्धी दिता. तूं हें टायम वेस्ट कर नाका गुरुजील सेवेंत कर म्हण. आनी सेव कशें जालें की म्हळ्यार विदावट नोईंग सेव करता म्हण भावन येवनी थोडे टायम उलोवचें ना गुरू सेव करता देवाल सेव करता म्हणून तसली ती बुद्धी देवान दिवन तसो अवकाश दिला. बुद्धी दिली म्हूण जालें ना अवकाश पुरो लोक बुद्धी आसा अवकाश ना हें पुरो देवान अनुकूल करता. चौथा यथाशक्ती दान करचो अभ्यास करता. यथाशक्ती दान म्हण मनुष्य म्हाका सांगिल्लें आसा कसन ना कसन दिवचें ताका योग्यच आसता आसके ना असं पयशे जावका म्हूण ना दुड्ड दिवका म्हूण ना तेन्ना अशें तुमकां एकोमोडेट करचें जाता. म्हळ्यार हांव म्हणलें फायनली बटूक की म्हळ्यार हें आमगेलें कशें वर्क करना हांगा तें तसो सद्बुद्धी देवान दिवका. हांव तेन्ना हुबळी शिकता गेल्लो इंटरमिडिएटान म्हाका दिसता तेन्ना हार्डली हांव 17-18 इयर्स दांडेले गांवचे केलो धोबी चल्लो धोबी म्हण कळ्ळें तुमकां मस्त गरीब म्हण गरीब खंय हें करून घेवन शिकता आशिल्लो. एक दीस सांज तोंड करून म्हणलो परिक्षा येता आनी म्हाका राबता खंय जाग ना म्हणून तर आमगेल्या रुमा यो म्हळें रूम म्हळ्यार आमगेलें कसलें नाशिल्लें टॉयलेट पुरो भायर रस्त्या आयले वयते आनी उदक पुरो बांयचें तें आसूं न्हय ताका तें बेटर न्हय बाब ताका एक धैर्य आयलें. तो यो ना की आमकां ताण कसो जाता रुमांत गेल्यार तूं बसता न्हय तो ल्हान रूम तें तो तशें आमी शिकयता आसतना एकलो तेंच जालें आमगेलें कलकली माथ्यार आसा मुसिल्लो खंय जालें म्हणून म्हाका व्हडलो प्रॉब्लम जालें म्हणून कसो की म्हळ्यार हांव घर सोडटा म्हणलें ऑक्टोबराक
तेन्ना तो नैजेरिया वचचो आशिल्लो, जाल्यार तो मुखार गेल्यात म्हाका पयशां निमित्त. बट तांणी आतां सोड म्हणून बसयचें म्हण, तें कसं करचें म्हण कळना, सामान भायर आनी भायर न्हीच म्हण. हांव म्हळें म्हगेलो रुमा यो, आमगेलो रूम आसा न्ही. एक्चुअली पळय, तो केरळ क्रिश्चन, तो थॉमस म्हूण. तागेले आनी आमगेले कलीग आनी एकलो आशिल्लो, व्हेरी क्लोज फ्रेंड, गांवचेची. तो कसो म्हणना ताका, तो करना. आतां म्हळें यो तूं. ताका एक व्हड धैर्य जालें तें. व्हड धैर्य जालें कडेन बायलेक आनी परत गांवांत सामान पिटयलें ताणें. 2 म्हयने तागेलें तें विसा गिसा जावं पसून आमगेल्या रुमार रावलो. आनी आमगेले बाकीलो रूममेट कसो जालो, रावंक घेतलो तो केरळा तशें तशें म्हूण. हांव तें तशें पळयलें ना. धर्मा पळयलें तो हें पळय कळ्ळें जालें. तो ओवरकम जालो न्ही ताका, गेलो तो. गेलो तशें ताणें म्हाका कसो म्हळें पळय, आय वील टेक यू म्हणालो. आय वील टेक यू आनी टू कीप अप हीज वर्ड न्हय. 1 म्हयन्यान म्हाका फॉर्म आयलें, कम टू नायजेरिया. सायन घालप पुरो आशिल्लें, पण अरेंजमेंट केलें ताणें. मागीर हांवें विचार केलो हें पयशा खातीर थंय वचून कळ्ळें, कारण की भारत भुमी आसा न्ही, तसं म्हणना. आनी थंय नायजेरिया गेलो हांव थंय उरता आशिल्लो पयशे करून. तशें केलें तें वेगळें. हांव गेलो. मागीर ताणें म्हाका एकलो इंडिया आयलो, म्हाका एअरपोर्टार मेळ्ळें, तुका तें हाडल्या म्हणालो. ताजो सामकें म्हळ्यार म्हाका हाय टेंपरेचर. बसार वचना म्हळ्यार कुडं बांदला, टॅक्स केलें म्हळ्यार म्हगेले पयशे ना. कडेन गेलो म्हळ्यार ताणें मागीर म्हाका म्हणलें तुका कसो आयलो ना, म्हाका सामकें हाडलो. म्हळ्यार सांगचें म्हळ्यार ती. आनी पळय कशें आसा, आमी एकोमोडेट केलें कांय ना न्ही. फायनल तें करलें न्ही, म्हण आमकां केन्ना केन्ना एक अवकाश मेळटा, लोकांक हेल्प करचो प्रयत्न करता. आनी तो म्हणटा की एक शब्द जालो की कितें समाधान जाता मनशाक. नेक्स्ट, कंट्रोल ओवर सेन्सीस, इंद्रिय निग्रह. पयलें जीब, सगळ्यांत घोटाळो घालता कशें म्हळ्यार जीब. पूण कलियुगांत ताणें म्हणलें आसा, लोक फलान्न प्रियते. आनी होय पळय, बोला लेकाला खंय जेवणां येता, कसो येता. आयज गेलें, घरांत जेवण करचें उरलें, हें करचें उरलें. घरांत 2 नमुने आसता, 10 नमुने आसता. परत खावंक जाय न्ही. आनी दोशयुक्त कसो दोश आसा पळय, हाडचें जेवण न्हय न्ही, हाडचें कसो म्हळ्यार दोश. सो इंद्रिय निग्रह म्हळ्यार सर्व तुमगेलें इंद्रिय आसा पळय, जीब, हें तें पुरो, दोळे हें पुरो म्हूण म्हणटा पळय. दोळे सतत तुगेलें दर्शन ना, तुगेलें रूप पळोवन देवा. कान तुगेलें किर्तन आयकून, ज्ञान उपदेश घेवन. नाक आसा तुगेलें प्रसाद आसा पळय, ताजें ग्रहण करप, हें पुरो आमी म्हणटात. तशें हें जीब आशिल्लें तुगेलें प्रसाद ग्रहण करता, जेवणाक न्ही. इंद्रिय कंट्रोल. मागीर लोकांक प्रजारूप आशिल्लें यज्ञ आचरण करचें, यज्ञ कर्म करचें. प्रजारूपक म्हळ्यार यज्ञ स्वार्था खातीर करचो न्हय, ते कोणा खातीर, 4 लोकां खातीर. म्हण आमी परत तेन्ना होम केल्लो आसा. म्हण हांव म्हणलें आमी म्हळें आतां संदर्भार म्हणपाक पडटा आशिल्लें तें देवान करून घेतिल्लें. आनी हाजे पर्यंत तशें जालें ना तें. त्या नमुने त्या निश्ठेन त्या देवान दिवका, ती बुद्धी देवान दिवका, बल देवान दिवका. देवान सर्व पॅक करून घेवन तो परत करून घेतिल्लो आसा. सो हें त्या यज्ञा निमित्तान कशें जालें की म्हळ्यार कितलें लोकांक अनुकूल जालें. कितल्या लोकांक धार्मीक प्रज्ञा ती पुरा निर्माण जाली. शास्त्र अध्ययन. नेक्स्ट. शास्त्र अध्ययन म्हळ्यार तुमी पळय आमी मदीं मदीं सांगतात न्हू, शास्त्रांत थोडे विशय येता. भगवत गीता आनी म्हाळसा चरित्र, तांतूं थोडे पाठ आसात. गुरूचरित्र प्रशांत आसा. आनी ताजे बद्दल विशय गुरू मेळ्ळो तशें विशेश तुमी करता म्हणना. बट फ्री आसलें तेन्ना खंय खंय आसल्यार एक गुरूक सांगून वाचचें बेटर, नाजाल्यार कन्फ्युजन जाता. म्हण ताका म्हणटा ती तुमी कन्फ्युजन पयलीं सुमार लोकांक हांव पळयलें. गुरू गेलो खंय म्हणटा तूं फस्ट वाचचें बंद कर म्हणटा. एक दुसरे वेळार कसं केलें की म्हळ्यार एक अर्धजीप पुस्तक हाडलें ताणें गुरुजीन पुरो हांगा हाड म्हण, पुरो हाड म्हळें. हांगा आसा तें थोडें आसा. ताणें म्हळें एक 200 पुस्तक आशिल्लें, हांगा हाडून दवर म्हण, कांय मात नाका म्हण. आनी त्या गुरुजीन कसो जाल्यार म्हाका दिवचें, तूं व्हर म्हणून.
हे शास्त्र अध्ययन. नेक्स्ट तपश्चर्या. तपस म्हळ्यार खाली हांगा वचून बसणे, त्या जंगला वचून बसणे. आज तुम्ही ह्या कॉन्टेक्स्टार घेवयचा निरंतर नामस्मरण. म्हणावं म्हळ्यार केन्ना केन्ना फ्री आसता तुम्ही म्हणा. आनी कोण कोणाक देवालय अर्चन हें बरें करचें आसा. सकाळी दनपारां संडे त्रिकाल म्हणटा ती, ते त्रिकाल तुम्ही करचे. कशें तरी करून देवालें नामस्मरणांत आमी उरका. निरंतर नामस्मरण करा. आनीक इम्पॉर्टंट म्हळ्यार हॉनेस्टी. हें कॉम्प्रोमायज करनाका तुमी. हॉनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी म्हणटा. प्रामाणीक जीवन काडटा तुमी. आनी प्रामाणिकतान थोडे लोक आज म्हणटा की खंय सत्य आनी प्रामाणीकता म्हणून. जाल्यार हांव पळयलें प्रामाणीक आनी सत्य केलें जीवन साध्य आसा. म्हाका अनुभव आयला अशी गोश्टी. आनी कोणा विश्वास ना तो हेंच म्हणटा बसता खंय थंय चलता तशें अशें म्हण. तशें न्ही. प्रामाणीकता डेफिनेटली हॉनेस्टी पेस. नेक्स्ट बाय बॉडी की बाय वर्ड बाय मन कोणाक हार्म करनाका. काया वाचा मन कोणाक वायट लेख नाका तुमी. कायान वाचा मनसेंद्रियर्वा. तसं करा. कोणालें वायट विचार करनाका. वायट जावं परत म्हणनाका तुमी. हिंस करनाका ती. मागीर सत्य आचरण. हें सत्याची तपस म्हणटा आमी. ताजे कितें व्हड खंयचें ना. आनी हरिश्चंद्राल गोत आसा तुमकां. ताकीच ताका देवान परीक्षा केली. सो सत्यचें धर्म, सत्योचें देव, देवच सत्य. ह्याच प्रिंसिपलारी सत्य म्हळ्यार आनी कांय न्ही, देवची. सत्य आचरण केलें काय तुम्ही देवाला आचरण करता तुमी. सत्य कॉम्प्रोमायज करनाका. नेक्स्ट कोप आसता ते काडून उडोवप फस्ट तुमी. कसं न्ही. हें नंबर 1. कोप कोणा ना. कोणा ना की आसा. हां आसा. केन्ना वता तें काण घेवं तें कंगोस. हें पळय आमकां हेच आमकां परत ब्लॉक करता. सो बेटर यू किक इट आउट अर्ली. सो कोप तुमी वज्ज करा. कोप हें एक आमकां मस्त अडचण करता आसा. समहाव यू हॅव टू गेट रीड ऑफ इट. कोप जालें. मागीर त्याग भावना. चॅरिटी म्हणटाले केन्ना त्याग भावना तुमी हें करा. जाता तितलें सॅक्रिफायस करा. कित्याक हें देह मेळना त्यागा खंयसर मेळना आसा. आनी तुमकां म्हाका दिसता ददीचे लुडका आसा असो दिसता. ते तांकां शत्रूक मारकाले दुसरो उपाय ना. हां तेन्ना विष्णू म्हाका दिसता विष्णू तांकां म्हणटा एक उपाय म्हळ्यार ददीचें हाड आसा पळय ताच्यान वेपन केलें तांकां मातशें साध्य आसता ना म्हणटा. आतां कशें कोणा विचारता ददीचेलें वचून. तो म्हणटा म्हगेलो जर उपयोग जाल्यार काडा म्हणटा. तो कशें हें परत विचार केलो ना ताणें. मागीर हागेलें जें नसतलें केलें तांणी तें मारलें. ताका त्याग म्हणटा. तुमी एक बोटल लगत विचार वयर सकयल पळयता. मत घेवन जाल्यार कसं करते हें जाल्यार कसं करते. जपय नाशिल्लें तें लगत आतां तें ना मतलब दिता ती. तो खंयचें त्याग म्हळ्यार आत्मत्याग करता सुद्दां येवका. तसो फिलींग उरका. आनीक लागीं बरें जाता आनी जाता म्हळ्यार गेलें तें खेळ. त्याग भावना. नेक्स्ट आशिल्ल्यान तुमी तृप्त उरका. ताका म्हळ्यार हागेल तागेलें पळयना जाल्यार जालें. तुमगेलें इतलें पळय म्हूण ताका म्हणटा की तागेलें भांगर पळोवं नाका गळ्याक कसो आसा ताणें कसो. तुमगेलें इतलें पळय पुरो. अशी ना इंडिविज्युअल तृप्ती म्हणटा न्ही तातूंत तुमी तृप्त घेया. तेच प्रमाणे अनेक गोल्डन क्वालिटी तुमी डेवलप करचे. कोणाक बद्दल मनांत द्वेश वायट उलोवं नाका. तशें जावका तशी अशें म्हणच्या वचनाका. कित्याक तो तागेलें कर्म आसता ही वील पे फॉर इट. आमगेल्या तोंडाक कसो येवका तें रिकॉर्ड जालें तें तागेलें कर्म आसल्यार रिकॉर्ड जाता. पूण प्रत्येकाल कोण वायट केलें केन्ना केलें आसना न्ही. तें जाल्यार कितें आसता मनीस स्वभाव तो सडक आमगेल्या तोंडां येता. ते आमी कसलें म्हणटा म्हणना ताका वायट लोकां बद्दल उलोवचें द्वेश करचें येवं न्ही.
नेक्स्ट दुसरा आनीक सर्वां बद्दल सहानुभूती उरता तुमकां, अनुकंप म्हणटा न्ही, कायंडनेस, कॉम्पॅशन. प्रत्येका बद्दल तुमकां तागेले समस्या कसन आसा ताजे ಬಗ್ಗೆ ಅನುಕಂಪ ಉರ್ಕ, ಸಹಾನುಭೂತಿ ಉರ್ಕ. ताजे भायर अति व्यामोह म्हणटा न्ही ते काण उडोवका तुमी. टू मच अटॅचमेंट. व्यामोह उरका बट मस्ट न्ही. आतां पयसाचे व्यामोह, आस्ती व्यामोह हें उरलें आमगेलें, अति उरलें तांगेलें. टू मच आसा पळय तें उरलें. रिजनेबल जावं आमकां कितलें जाय तशें. अति व्यामोह आसा न्ही ते तुमी त्याज करका. तें पर्टिक्युलरली मनशा वयर मस्त अटॅचमेंट करता पळय तें तुमी जास्ती दवरनाका की तें तुमी रिड्यूस करा. नेक्स्ट सॉफ्टनेस, मृदू स्वभाव. अंत कशें म्हाका दिसता कश्ट कसलें ना सॉफ्ट जावपाक. आतां सॉफ्ट आसा की हार्ड आसा तुमी? हार्ड. मागीर सॉफ्ट जावचो प्रॉब्लम कसलो? आतां बिफोर आय कंटिन्यू, अंत कसलो प्रॉब्लम आसा की तुमकां बरें साध्य करतात? साध्य आसा, प्रॉब्लम आसा ना न्ही. हाका पयस पडटा की मन जावका तितलें की. आतां इफ यू डिसायड न्ही म्हगेलें हें आसा म्हणून, वाय डोंट यू गेट करेक्टेड? तेन्ना आमकां गतच न्ही हांव तें द्वेश करता म्हणून तें कांड उडया न्ही तुमी. दुसऱ्या बद्दल वाट उरलें न्ही, आतां तुमकां कळ्ळें कसलो उलयता तुमी. हें आतां म्हाका दिसता तुमी वेचवेर नोट केल्यार तें तुमकां इट इज अ वॉर्निंग. इट गिव्स अ सिग्नल कळ्ळें तुमी हें करनाका म्हणून. हें तशें रेड सिग्नल पडटा तुमकां. बाकी गेले नंतर तें ग्रीन जाता मुखार वचना म्हणून. येवं न्ही म्हणटा तागेलें आतां न्ही. आतां आमकांच गत आसा बिहेवियर पॅटर्न गत आसा. फाल्यां कशें जाता तोच डावन जाता. खंयचे मनीस आसलो फाल्यां ताका दिसता वयर न्ही रॅशनल ह्युमन बिईंग आसा न्ही ताका फाल्यां कळटा हांव चुकलां म्हणून. सो ते केन्ना चुकला म्हणून ताका मस्टर्ड रेकॉर्ड जाता. ही वील गेट करेक्ट. म्हणून हांगा कशें जालें हांवें म्हणलें समाधान आमगेलें उरता तागेलें न्ही. आतां आमी कशें एक्सपेक्ट करता की ताणें चेंज जावपा म्हणून. आतां तो कांय चेंज जायना, तुमी चेंज जायना उपयोग ना, आमी चेंज जावपा ताका. आनी एट द मोस्ट तो कसलो हार्म करूंक शकना न्ही. कोणाला कांय कोण काण घेवचें साध्य ना तागे लागीं. सो विनयशील जाता, मृदू स्वभाव. मागीर खंयचें काम आसा पळय तुमी घेतले नंतर ताका तत्परता उरता. कॅज्युअल करनाका तुमी. आतां मातसो तशें जाता हांव पळयलें. वेदर पुजा आसूं की तुमगेलें आसूं तें कॅज्युअल अप्रोच येवनी. आतां किचन फॉर एग्जाम्पल हांव तें पळयता वता घालता कशें प्रेम उरता प्रत्येक घालता. तशेंच केलें तें म्हाका एक दिसता तें फिलींग येना तें. तें प्रेमान घालता ताका खंय घालचेंच पडटा. समज करून हें केलें ताका नाका म्हळ्यार येत ना परत. सो कसं काम करता तुमी विथ एफिशियन्सी दक्षतेन म्हणटा न्ही. मागीर कसं जावं रिजल्ट कसं आसा आमी करता आनी कॅज्युअली करता न्ही. तो करतलो हो करतलो अशें न्ही. ताका कशें जावं तशें करता मागीर तें जाता जास्त कमी जाता. तितलें न्ही स्थिरता उरता तुमगेलें. म्हळ्यार सस्टेन्ड इंट्रस्ट म्हणटा ती आरंभशूर न्ही. स्टार्टींग इंट्रस्ट आसा मागीर डेली म्हाका करचें पडलें अशें न्ही. डेली करता वचचें आमकां. आतां आमी खंयच्या कामां बेजार येना. ते स्थिरताची हाव टू मेंटेन सस्टेनेबिलिटी म्हणटा न्ही तें इम्पॉर्टंट तुमकां. मागीर ब्रह्मवर्चस आनी तेज तें एक क्वॉलिटी तुमी डेवलप करता. कसं जालें ब्रह्मवर्चस ब्रिलियन्स म्हणटा ताका. तें साधन साध्य जाता कारण सत्संग आणतो आनी जप तप निरंतर नामस्मरण तेन्ना तेज येता. म्हणून ताका डिवायन बॉडी म्हणटात आमी. ही बॉडी वता तोंडा परस लक्षण येता तागे लागीं तेन्ना म्हणटात तागेलें तोंड पळय कितलें लक्षण आसा ताका डिविनिटी म्हणटा ती. सो तें तुमी डेवलप करता. निरंतर नामस्मरण सत्संग वाचन भजन परत तें येता. ताजे नंतर क्षमा भावना. धर्मरायल आशिल्लें पळय धर्मरायल तशें कसं केलें की क्षमा करता. एक चान्स दिवं मनशाक तेन्ना मनशाक कसं जाता म्हळ्यार हांवें केलें चूक म्हणून केलें. आनी तुमी तें तेन्ना अपोज करता तेन्ना परत गेल्यार
तो आनी जास्त करता बट तागेले एक तो पिरियड आसता समाभावना. मागीर धैर्यान जिवन काडटा तुमी, हें व्हेरी इम्पॉर्टंट. खंयचे प्रसंग जर जाले आयल्यार धैर्यान तुमी जिवन काडटा. आय विल फायट करणे तें एक प्रकार छलच तें. आनी ताणें ताका कसं म्हणलां की म्हळ्यार हे कलियुगांत तो आनंद आसता दुखाचो जास्त काय रडतले जास्त काय. हे कलियुगांत पयलें लक्षण सांगिल्लें आसा. सो आतां तें बंद जावता. खंयचे रडचे आनी दुखाच पडले येता तें म्हळ्यार कशें जाता मायंड म्हळ्यार आमचो स्वभाव वयर आसता. ते हार्ड आशिल्ल्या लोकांक कसं जायना. सॉफ्ट आशिल्ल्या लोकांक ते एनवायरमेंटाक फिलींग येता. बट आदना फाल्यां आमी ते गट्टी रावपाक वयना. फायनली एक तुमी लक्षांत दवरता हें हजार वेळ सांगिल्लेंच आसूं तुमी एकले आयलेच पळय की न्ही एकलेच जिवन काडटा आनी एकल्यानच तागेलें तयार करून घेवता. कोणा वयर डिपेंड जावं नाकात तुमी. हें परत स्वार्थ बजार आसा. कोणा खातीर कोण ना तूं प्रत्येकान तागेलें फावंडेशन ताणें घट्ट करून घेवता. तागेले पांय ताणें घट्ट करून घेवता. सो कोण कोणाक येवन पावना. सो धैर्यान तुमी खंयच्या परिस्थितीरी अदर जावचें ना. देव म्हण तुमकां लास वयली पूण ते केन्ना कसं म्हणटा की म्हळ्यार जो पर्यंत म्हाका तें रक्षण आसा आनी रक्षण आसा म्हण तें फिलींग उरता तुमकां. देव तुमगेलो आसा म्हण तें कॉन्फिडन्स उरता. सो आज आमी त्या हाजेर वचात म्हण देव आमगेलो आसा कोणाक वायट केलें ना. हांव म्हण काल पयर पुरावन तेंच म्हळें केन्ना वायट केलें मात तुमकां भंय न्ही तें पाप करीत नासलें न्ही पाप नात न्ही अननोइंगली जाता तें हांव न्हय म्हणना. बट द बेस्ट ऑफ माय नॉलेज आसलें डेलिबरेटली आमी तें तशें करत केलें ना. कोणाक द्रोह करनाकात तुमी चिटींग म्हणटा न्ही. कोणाक द्रोह करनाकाची विश्वासघात ब्रीच ऑफ ट्रस्ट आसा न्ही तें करनाकाची. आतां उदाहरण शिष्य गुरू द्रोह करचे विश्वासघात करचे शिष्या वयली परत डिपेंड जावन आसता विश्वास दवरता ताणें घात करचें. दादल्यान बायलां वयली विश्वासघात बायलान दायला वयली हें पण नाका. मित्रांन तो फ्रेंड्स एमंग फ्रेंड्स आवस बापूस तें परत आनी तशें करचें ना. मागीर स्वस्थिती करून घेवं नाका. सेल्फ प्रेज म्हणटा न्ही तें आसा की कोणा लागीं कशें येता प्रकट जाता. हांव केलें म्हणून हांव तुमी स्तुती करून घेवं नाका. दुसऱ्यान स्तुती करता कोण करता आतां देवाली स्तुती कोण आमी करता न्ही. देव करून घेता बसीन ना कळ्ळें. तुमी विचारलें तो म्हणटा हांव सर्वस्वांवच म्हूण ना सगळें म्हणटा बसना हांव सर्वस्व देव केन्ना म्हणटा. तुमी विचारलें तूं कोण म्हणटा तशीं ताणें विचारलें तूं म्हणटा वगे हांव सांगिल्लें आयकूच म्हणटा म्हणून हाचे अर्थ करून आमी खंय चुकता म्हणटा आमी मस्त चुकतात पळय की न्ही. ताजे खातीर परत तुमी स्वस्तुती करून घेवं नाकाची कोणाक शिकोवच्या वच नाकाची. सो इन शॉर्ट हें कृष्णान पयलीं आमकां भारी एक उत्तम उपदेश दिला. तुमी कशें प्रपंच लागता पळय तशें ना तें प्रपंच. वास्तवीक वेगळें तुमी कॅल्कुलेट करचें वेगळें. तुमगेली कल्पना आनी रियालिटी टॅली जायना. हांव अशें केलो म्हणटा तें लेखलें तशें जायना. आशिल्लें वेगळें आसता हो अशें म्हण आमकां गत नाशिल्लें. हें वास्तवीक वेगळें आनी कल्पना करचें वेगळें. सो ताजे खातीर आमी केन्ना एक व्यक्ती आसूं की सिच्युएशन स्थितीगती आसूं ताजी रॉंग कल्पना करता. व्यक्ती बद्दल भायर हें पळोवन तो अशें आसता म्हण लागता तशें उरना. एक खंयचे स्थिती बद्दल आमगेले कल्पना आसा पळय. आतां उदाहरण घेतलें कश्ट आयले नंतर आमी कसं लागता की म्हळ्यार हें कशें जाता देवाक ब्लेम तशें न्हय. ताजे भितर कसं आसा ब्लेसींग म्हणून कळना. म्हण एक्चुअली ब्लेसींग सुखार येवं न्ही. ब्लेसींग कशें येवका कश्टा रुपार येवंका. ब्लेसींग कशें का व्याधी रुपान येवका. आतां पळय दूख देवा देवा म्हणटा बसता म्हणटा की ना. आतां उठता पळय नारायण म्हणना नारायण म्हणटा पयलीं नारायण उडकास येना. आतां उडकास येना नारायण उडकास येता म्हूण कशें करता निरंतर तागेलें. सो कश्ट आयले नंतर हें आयले देवाला उडकास काडटा आमी तशें देवान तें दिवका म्हणटा म्हण खंयचे म्हण तें सूख नाका आमचो. देवा सूख आयलें तेन्ना विसरलें आमकां सूख नाका.
तशाच केन्ना निरंतर कृष्णा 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 म्हणटा तशें देवालें निरंतर स्मरण करचें आमकां तें योग आमकां देवता. सो ताका कसं म्हणटा की म्हळ्यार निरंतर सूख मेळत तुमी दुराभिमान जाता गर्व येता तुमकां अहंकार येता. सुख आशिल्लें निमित्त खंय कितें बसता कळ्ळें म्हगेलें निमित्त हांव केलें अशें म्हणून. सो हें दुराभिमान आमकां येवं न्ही म्हूण आमी देवाला सतत निरंतर तेंची अपेक्षा करता. सो अशें देवान आमकां परत सांगलें उत्तम रितीन कशें तुमी जिवन काडचें म्हूण. हें एक सिच्युएशन अशें आसा की मनुष्य हांव स्टार्टींग म्हणलें कसं की म्हळ्यार मरणाची कल्पना करना तांकां दूर आसा म्हणून जाता. आनी तो जो पर्यंत पुराय आतां उदाहरण घेतलें आमी प्रायमरी स्टँडर्ड हायस्कुलाक वता आनी ती कल्पना कोण आसा 50-60 वर्स कोण कल्पना कोण विचार सुद्दां करना जाल्यार मागीर सुरू जाता. एक अशें एक दृश्टांत आसा. एक वेळार एक राजा जन्न ऋषी म्हूण आसता जन्मगुरू ते तिबेटान त्या वटेन आसा जन्मगुरू. तो राजा तागेलो प्रश्न घालता प्रबुद्ध मनीस म्हळ्यार एक बरोची बुद्धिमान मनुष्य मेले नंतर कसांक जाता म्हूण कोण विचारता राजा बुद्धवंत राजा प्रबुद्ध आसा मॅच्युअर्ड कसांक जाता म्हूण तेन्ना तो जन्मगुरू म्हणटा म्हाका गोत ना हें म्हाका गोत ना म्हणटा. आतां राजा ताका भारी आघात जाता ताणें ही वॉन्टेड सम एडवायस तागेलें उत्तर येता म्हूण ताणें केलें. आतां राजा आनीक प्रश्न घालता तुमी जन्मगुरू न्ही तेन्ना हय हांव जन्मगुरू हय जाल्यार हांव मेल्लो मनीस न्हय म्हूण. जिवंत आसना म्हूण आतां मेले नंतर कसं जाता म्हूण विचार करने तात्पर्य कनक म्हळ्यार हांव मेले नंतर कसान विचार करून बसकिंता तुमी हें साधन करा म्हूण ज्ञान प्राप्त करून घ्या भक्ती करा कळ्ळें दुसऱ्या लोकांक बरें करा तर मागीर कसं जाता तें जावं म्हूण म्हणटालें. म्हूण ते दर्या बेंद्रेन एक कडल्यान सांगिल्लें आसा मरणाक हांव भिना म्हूण. तशें लायक म्हळ्यार आतां काय म्हाका आयिल्लो ना आनी आयिल्ले नंतर म्हाका कांय कळना म्हूण. आयिल्लें बरें मेलो म्हणलें तेन्ना तो प्रश्न येना. सो उद्धव कृष्णान एक आत्मीय भक्त लास्ट पासून तागेलो भक्त उद्धव गीता म्हणून कृष्णान ताका लास्ट उपदेश दिला. भगवंता तूं देवा तूं भगवंत आदी अंत्य आनी मध्य म्हणला तुका तूं कोण खंयच्या रुपारी कसलें म्हूण तें मागशीं आमी घेतिल्लें आसा. सर्वांत श्रेश्ठ कसालें हांव तें म्हूण मनीस श्रेश्ठ हांव देवता श्रेश्ठ हांव सांत श्रेश्ठ हांव सागरांत श्रेश्ठ पर्वतांत श्रेश्ठ पूण हांवूच सर्व लोकांक तूं मन रुपान आत्मरुपान हांवूच सर्व लोकांक गती मती पूण हांवूच आनी म्हगेले शिवाय आनी कसलें ना म्हूण. सो वास्तवीक देर इज नथींग बियॉन्ड गॉड देवा पयली कडेन कसलें ना. सो मागीर तो परत सांगता दैत्यान तूं प्रल्हाद जावं सिद्धेश्वरान तूं कपिल मुनी हसून तूं म्हण गायन तूं कामधेनू वृक्षांत कल्पवृक्ष पर्वतांत हिमालय वनस्पतींत पारिजात मृगांत शिव हांव शिव म्हळ्यार तो डिक्लेअर कर राजू खंय तो किंग ऑफ एनिमल्स
किमपुरुषांत हनुमंत हांव सेवकांत तूं किमपुरुष म्हळ्यार सेवक. बेस्ट सर्वंट कोण की म्हळ्यार देवालो मारुतीके. सर्वंत किमपुरुषांत तूं हनुमंत हांव विद्याधरान सुदर्शन चक्र. भविष्यांत तूप कसं आमी घालता पळय हवनांत तो तांचो तूप खंय तो म्हळ्यार गायच तूप आसना तें. रत्नांत पद्मराग स्टोन्स आसनाय पद्मराग. व्यापारांत तशें लक्ष्मी हांव म्हण पुरो लक्ष्मी पुजा करता दिपावलीक लक्ष्मी. तेच प्रमाणे प्रद्युम्न अनिरुद्धांत वासुदेव मुर्ती हांव. श्रेष्ठ हांव वासुदेव मुर्ती. तुमगेले पांया शक्त आशिल्ले हांवूंचे. तशें पांय कसले विकसले तूं नांव म्हूण जालो तर तांकां. हातां आशिल्ली शक्ती तुमची, बुद्धी आशिल्ली शक्ती तुमची म्हळ्यार हांवूंची म्हणटा आसतो देव. पांया आशिल्ली शक्ती हांवूंची, तुमगेले हात बल आशिल्ले हांवूंची, जननेंद्र आशिल्ली तर भोग शक्ती हांवूंची, स्पर्श ज्ञान तें हांवूंची, नेत्र दर्शन तें हांवूंची, आनी अंत रुची हांवूंची, श्रवण करतले हांवूंची. म्हगेले शिव्यानी कसलें नांव म्हणटा देवी महात्म्य तंपर म्हणटाची या देवी सर्वभूतेषु सर्व रुपान तोच आसा. कसं सांगा तुमचं नाव म्हूण ना तें म्हणून आमी कसं करता म्हणजे हांव टू एप्रिशिएट दीस. खंयचे तुमी कनिश्ट, खंयचे तुमी निकृश्ट म्हूण तुमी खंयचे पळोवं नाकाची. आनी तो म्हणटा खंय तरी तुमी हें कण आसा पळय तें मेजूं शकता, म्हाका विभूती जायना म्हूण. हें गॅस ब्लॅक केल्या वरी जालें म्हणे कोण म्हण काय म्हाका जाय तुमकां तशी काणी ना न्ही. अकबर बिरबल म्हण काय कितले गॅस आसा म्हूण. म्हण काय गांवांत कितले कायल आसा म्हूण. दोनूय साध्य ना कळ्ळें. हें कळ्ळें जाल्यार खरें करचें येता म्हूण. कळत ना म्हण तें कशें येता म्हूण. म्हण काय अंदाजेर सांगता इतलें म्हूण. तें कशें सांगता म्हण काय म्हळ्यार आतां जास्त कमी आसतलें थोडे येताचे थोडे वताचे. आतां हांव इतलें कॅश म्हणून सांगलें वेगळें चड कोण वता पळय न्ही तें तुमी कावंट करता सूर केलें म्हणटलें धा कमी आसा म्हूण आनी तो पडटा. हे पळय तशी सगळे विभूत म्हणटा ह्या परी तुमी कावंट करायचं खंयच्या मातये कणांनी. म्हगेले विभूती पुरा कावंट करचें जायना म्हणटा. हें इम्पॉसिबल. ब्रह्मांडांत कसं कसं आसा पळय तें पुरा म्हगेल्यांची. आनी सर्वांत श्रेश्ठ गूण हांव. तुमगेले उत्तम गूण जर आसल्यार उदाहरण दिलें ताणें तुमगेलें तेज हांव. तेज प्रमाणे तुमगेलें श्री पयस हांव, किर्ती हांव तुमगेलें आशिल्ली, ऐश्वर्य हांव, लज्जा हांव, त्याग हांव, सौंदर्य हांव, सौभाग्य हांव, विज्ञान ज्ञान हांवूंची. कसं कसं आमगेलें आसा ते गूण पुरा त्या देवान. म्हण देव म्हणटा कसं कसं श्रेश्ठ तुमगेलें आसा तें पुरा हांवूंची म्हणून. म्हणून आमी सर्वांत ते देव भाव दवरता. संदर्भ म्हळ्यार सर्वांत तें भावान दवर घेवन तशें लायक देव कुडलें मेळटा. केन्ना तुमी डिस्क्रिमिनेशन वैरी सकल भेदभाव करपाचे देव मेळना. तें तुमी एक लक्षांत दवरता. कोणा लेगीत भेदभाव हें परत करनाकाची. सर्वांक एक पळयाची. प्रत्येकांत तुमी देवाले लिला देवाले अद्भुत वर्किंग मॉडेल तुमी पळोवता. सो मागीर आतां उद्धव विचारता आसा हे कमलेन श्री कृष्णा तूं आतां धर्मांत विशयांत तूं कोण म्हूण हें पुरा वर्णन केलें. माधवा तूं हंस रुपान अवतार घेवन ब्रह्माक उपदेश केलो. ताजे नंतर हें पुरो मर्त लोकांत तूं प्रायश ना जालें तो उपदेश. कोणें कांय आयकनाच कळ्ळें. कसं जालें म्हळ्यार तूं आतां उपदेश करून मस्त दिवस जाले उडगास गेला. लोकां उडगास ना केन्ना तूं केन्ना केन्ना त्या वेळार आर्यंत केल्लें. आतां पृथ्वीन तूं समस्त वेद मोतीमंताचे विराज करतलें. ते ब्रह्माल सभा तागेलें प्रवचन आनी अशें करतलें कोणें ना तूं एकल्यान करतात. तूं वापस केलें मात्र आमकां कळटा. तेन्ना तूं केलें प्रवचन सामर्थ्यान कोणाक ना देवा. ताणें कळटा आमकां आयकूं काय म्हूण दिसता. तें तूं आनी कसं लेख करना म्हूण. कसं जालें हांवें तुका सांगता की म्हळ्यार तुगेलें जल्म तुगेलें तूं आशिल्लें धर्म संस्थापनीक
तुगेलो काम धर्म प्रचार करते आमी धर्मा विचार तुगेले आनी कोणाला विचारचे आमी म्हण कृष्णा लेगीत तो प्रश्न घालता आसा देवा हें आनीक पळ तुगेलें तूं सांगता म्हण आमकां खंयचे प्रकार आमी आचरण करता तुगेलें वेवस्थीत कसं जालें प्रपंचान तूं धर्म प्रवर्तक रक्षक उपदेश तूं देवा परमात्मा तुगेलें हें पुला लिला आमी उडगास केलेली तेन्ना आमकां समाधान जाता नाजाल्यार धर्म लोप जाताले सो आनी आतां उपदेश करना जाल्यार धर्म म्हळ्यार कसो म्हणून क्वेश्चन करताले हे प्रभू तुगेले भक्तीन प्राप्त जाल्लें हें धर्म तुवें आनी विवरण कर देवा आनी हें कोण कोणाक कशें म्हणटा तें तूं सांगता म्हण शुक महर्षी म्हणटात परीक्षित राजा भक्त शिरोमणी उद्धव ह्या प्रकार प्रश्न करता देवाक तेन्ना कृष्ण अत्यंत प्रसन्न जाता अत्यंत प्रसन्न जावन आमकां सर्वां खातीर ताणें उद्धार खातीर सनातन धर्म आनी उपदेश केला आतां भगवान कृष्ण म्हणटा आसा उद्धवा तुवें धर्ममय प्रश्न घाल्लास म्हाका आनी सर्व लोकांक वर्ण आश्रम धर्म म्हळ्यार सर्व वर्ण लोकांक सर्व आश्रम लोकांक उचित आशिल्लें हांवें श्रेयस्कर तें सांगता आसा धर्म म्हणून लक्ष दिवन तुमी आयकूंका म्हण हें आमकां एप्लिकेबल आसा तो म्हणटा हें कल्प प्रारंभांत कृतयुग म्हूण जाला सतयुग म्हणटात ताका तेन्ना तो म्हणटा कृतयुगांत परलोक तपस करतले खंय न्ही खंयचे कोणाले विकार नाशिल्ले पयलो पुण्यवंतच आशिल्ले 100% पुरो धर्मिश्ट धर्म 100% आशिल्ले थंय पाप म्हणून कोणाले घेना तो पयलो पुण्यवंत चोरी गेरी कसले ना थंय चोरी म्हणजे शब्द नाशिल्ले डिक्शनरी तो लोक 100% तेन्ना कसं की म्हळ्यार एकू मंत्र आशिल्लो ओम दुसरे खंयचे मंत्र नाशिल्ले तेन्ना परत ओम म्हणटले तेन्ना ओमकार म्हणटाले ओम म्हणले एकू मंत्र आशिल्लो आनी त्या भायर तपश्चर्य शौच दया आनी सत्य हे धर्माक 4 पांय आशिल्ले आनी दुसरें कसलें नाशिल्लें पुरो लोक तपस करता आशिल्ले पुरो लोक शौच क्वीन सुचिरभूत दयावान पुरो लोक आनी सत्यवंत तेन्ना धर्म वृक्षरूप आशिल्लो हांव म्हणचे तेन्ना तेन्ना निस्पाप परम तपस्वी भक्त लोक हंसरुपी परमात्माले हे रुपार आराधन करता आशिल्ले भाग्यशाली उद्धवा आतां दुसरो धर्म आयलो खंयचो म्हळ्यार कृतयुग त्रेतायुग कृतयुग जाला दुसरो त्रेतायुग आयलो तेन्ना तो म्हणटा त्रेतायुगांत हांव कशें केलें की म्हळ्यार म्हगे हृदया मुखांतर 4 वेद प्रकट जाले तेन्ना वेद नाशिल्ले वेद केन्ना प्रकट जाले सेकंड युगांत तेंकूच आसा तुमकां ऋग्वेद सामवेद यजुर्वेद आनी अथर्ववेद ह्या त्रैविध्यान होता अद्वैर उद्गता अशे कर्मरुपी 3 भेद यज्ञ रुपांत हांव प्रकट जालो आनी मागीर म्हणटा विराट पुरुश हांव म्हूण म्हगेलें लक्षण विराट पुरुशाले तोंड ब्राह्मण मुख बाहूद म्हणटा पुरुष सुक्तांत क्षत्रिय म्हगेले भुज हे म्हगेलें वैश्य आनी सकल पुरा शुद्र हे चातुर्वर्ण निर्माण जालें म्हणटा विराट पुरुशाले दंग्यांतलो गृहस्थाश्रम गृहस्थ खंयच्यान दंग्यांतलो गृहस्थाश्रम हृदयांतलो ब्रह्मचर्य आनी वक्षस्थळ वानप्रस्थाश्रम मस्तकांत संन्यासाश्रम हे 4 आश्रम थंयच्यान उद्भव जाले 4 वर्ण खंयच्यान उद्भव जाले तें सांगिल्लें आसा 4 आश्रम खंयच्यान तें सांगिल्लें आसा मागीर तो म्हणटा आसा हे वर्ण आनी आश्रम पुरुशाचो स्वभाव जन्मस्थानक अनुसारच आसता तांणी मध्यम उत्तम आनी अधम तेन्ना तो म्हणटा आसा तांगेलो स्वभाव कशें आसता म्हळ्यार ब्राह्मण आतां ब्राह्मणाचो स्वभाव ना उरकाचा तें लक्षांत दवरका ब्राह्मणाचो स्वभाव कशें उरकाक म्हळ्यार शम दम तपश्चर्य हें पळय आमगेलो उरकात ब्राह्मण म्हूण म्हणटा तसलें उरका शम दम समदम करा म्हणत पळय शांतीची पै शांती म्हळ्यार कंट्रोल करचें तें पळय इंद्रिय कंट्रोल तपश्चर्य पवित्रता सँक्टिटी
संतोष, क्षमाशीलता, सरळता, थोडा येईल आमगेला आता पहिले, आता घेतला ताणता येईल आपला. उद्योगशीलता म्हणजे ॲक्टिवनेस, स्थिरता, स्थिर मन, ब्राह्मण नाही सरळता, भक्ती, दया, सत्व, हे ब्राह्मण स्वभाव कळणे तुमका. अनेक वेळ सांगता शम, दम, तपस्स, पवित्रता, संतोष, क्षमाशीलता, सरळता आणि देवावेर भक्ती, दया, प्राणदया आणि सत्य. ह्या अंतर्यान ब्राह्मण केन्ना विमुख जावं नये. क्षत्रिय, क्षत्रिय म्हळ्यार वॉरियर्स आनी युद्धा वताले, धर्मरक्षण करताले. सांगले तेज जाय, क्षत्रिय तेज म्हणटाले, क्षात्र तेज, तेज, बल, धैर्य, ರಣರಂಗ వచ్చిన धावून येऊन ताणे धैर्याने वच का की जेव्हा बहीण दिसून तर सोल्जर धावून आले हवी रक्षण करत कोणे. तेज, बल, धैर्य, शौर्य, सहनशीलता, उदारता, उद्योगशीलता, स्थिरता, ऐश्वर्य, राजा कैश्वर जावं कावे की नाही तर राजा क्षत्रिय म्हळ्यार. आणि महत्व म्हळ्यार लाज ब्राह्मण भक्ती उरकाय, मेन म्हळ्यार ताका ब्राह्मण भक्ती उरका. आणि तुमकां मागशें एक इन्सिडंट सांगिल्लो आसा. 4 लोकांक मेळून चोरी केली, तारण घेऊन येतात धर्मराज लागीं. त्यांचं म्हणतं चोरी केली वय म्हणाल पुढे. तूं कोण म्हणाल, एकूण म्हणाले हांव शुद्र म्हण. आनी ताका 3 महिने फॉर एग्जाम्पल ताका एक लायट पनिशमेंट दिलें. दुसरा आपयलो तूं कोण तो म्हणटा वैश म्हण, ताका 1 वर्स पनिशमेंट म्हणाल. तिसरा आपयलो तूं कोण क्षत्रिय म्हणालो, ताका 3 वर्स म्हणाल. मागीर म्हणालो आनेकलो हांव ब्राह्मण म्हणालो, वच म्हणालो. आज प्रश्न आयलो ते शुद्राक 3 महिने ते म्हणजे ताका ज्ञान ना म्हण ताका शुद्र म्हणजे कारण ते शुद्र म्हणजे जातीन नाही, तर संस्कार तसे ताका ज्ञान ना, रियालिटी कसं म्हणून गोत ना, धर्म ताका कोत ना. सेकंड वैश्य बिगीन बेटर, ताका बुद्धी आस बिगीन ताणें करचें न्ही आशिल्लें, ताणें सांगता आशिल्लें आमी करचें नाका म्हण ताका पनिशमेंट जास्त. थर्ड क्षत्रिय हाणें चोरां धर सोडून घेवन वच चोर जालो म्हण ताका शिक्षा. आनी ब्राह्मण म्हणटा ब्राह्मणाक शिक्षा दितलो देव, ताका कोण शिक्षा दिता, देव शिक्षा दिता म्हणटा ताका सोडा म्हण देव पळयतालो ताका म्हण सांगचें म्हळ्यार हांगा ब्राह्मण भक्ती उरता कोणाक, क्षत्रियांक. सो ब्राह्मण भक्ती. तिसरा वैश्य, तांगेलो कसलो धर्म की म्हळ्यार आस्तिकता म्हळ्यार भक्ती हें पुरा, दानशीलता, पयशे आसनाय तांगे लागीं दान करता, दंभ उरनाय तांगे लागीं दंभ. ब्राह्मण सेवा करचे, ब्राह्मण सेवा तें पुरो लोकांक एप्लिकेबल, इतर पुरा लोकांक ब्राह्मण सेवा एप्लिकेबल आसा. मागीर शुद्र तांकां ब्राह्मण, गायी, गो, देवता सेवा हांगेली सेवा कोण करता, शुद्र. ब्राह्मण, गो, देवता सेवा निश्कपट भावनेन आनी ताणें मेळ्ळ्यान तृप्त जावता कोणें शुद्र लोकांक. मागीर आनेक आसा अंत्यजा म्हणटा ती, अंत्यजा तर तांगेलो स्वभाव कशें उचके म्हळ्यार अपवित्रता. तुमी पळयलें तांकां सुचिरभूत नात तें अंत्यजा म्हणटा न्ही. मागीर फटी उलोवचें, फटी उलोवचें, चोरी करचें. देवालें तांकां कल्पना ना, परलोकाची कल्पना उरना, देव घेव कशें भंय ना तांकां. सो अपवित्रता, फटी उलोवचें, चोरी करचें, ईश्वर देवा परलोकाची कल्पना ना तांकां. आनी वगवगी झगडे करचे. लोकांचं आमी पळयताचे चलताच एक्चुअली. काम, क्रोध, तृष्ण, वश तांणी हाका वशाल आसा ती, हें तांगेलो स्वभाव.